स्पीकर सर हांव थोडी अमेंडमेंट्स जी आसा ह्या गोवा पंचायत राज एक्टान घालची ही मागणी करता आनी हांव ही अमेंडमेंट्स वाचून दाखयता मुद्दम. स्पीकर सर पयलू सेक्शन 6 फंक्शन्स ऑफ ग्रामसभा हितून स्पीकर सर हांव मागता टू डिस्कस अबाउट द कंस्ट्रक्शन लायसन्सीस इश्यूड टू मेगा प्रोजेक्ट बाय द पंचायत. स्पीकर सर आतां कितें जाल्लें आसा तुमी पळयता गोंयभरान मेगा प्रोजेक्ट हो व्हडलो विशय जाल्लो आसा. आतां कालूच पळया तुमी काल करमय आमच्या सायडीचोच गांव आसा करमय त्या गांवान मेगा प्रोजेक्टाचो व्हडलो इश्यू जालो. थंय लोकांनी ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. थंय तशेंच आमच्या शिरगांव पालेम जी आमच्या गांवान विलेज पंचायत आसा थंय मेगा प्रोजेक्टाचेर ग्रामसभेत रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. तशेंच तुमी पळयात आजगांवी ग्रामसभा जाली, मागीर रिवुना ग्रामसभा जाली, वार्का ग्रामसभा जाली. सो प्रत्येक ग्रामसभेक आतांच न्हू हेच्या पयलू वचून कितलेशे ग्रामसभेन हे रेजोल्युशन घेता. पण स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा जो पंचायत राज एक्ट आसा ह्या पंचायत राज एक्टान हो प्रोविजन खंयच ना. कित्याक ग्रामसभेन रेजोल्युशन घेतल्या नंतर ते फुडें व्हरता आनी ते भायर मारता. सो हें जावपाक जायना म्हणून मिनिस्टरान हेची दखल घेवपाची गरज आसा. कारण आयज प्रत्येक गांवांत जो लोड पडटा जो प्रेशर पडटा आनी पंचायत जी सेल्फ गव्हर्निंग बॉडी आसा ह्या बॉडीक खंय ना खंय सपोर्ट मेळपाची गरज आसा आनी ताका लागून हो सेक्शनान इम्प्लिमेंट जावपाची गरज आसा.